नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळीक सगळ्याक येवकार. हांव शशांक कोळकार सांगाती गौरांग प्रभू मणकलेकार तुमचे मुखार घेवन येतात ह्यो साश्टींतल्यो खबरी. आनी सद्याक साश्टीक एक विशय चर्चेक आसा तो म्हणजे पुलीस. साश्टींतले पुलीस सारकें काम करतात काय ना हाजेर आनीक काल होच विशय आमच्या विधानसभेक आयलो आनी थंय बाणावलेचे आमदार वेंद्री वेगस हांणी पुलिसाचे कशे लोकां कडेन वेव्हार करतात आनीक लोकांक कशे पुलीस ताळटात हाजेर सगळे थंय विधानसभेक हाडले. आनीक ह्याच फाटभुंयेचेर गौरव तुका खबर आसतलें की एक आमचे एक म्हयनो पयलीं जी कन्हैया कुमार मंडल म्हणटी ताजो पयलींच हें केल्लें की तो हिट एंड रन मागीर तो मर्डर जालो. पूण अजुनूय पुलीस त्या हाजो मंडलाचो खरो खुनी कोण हाजे कडेन कशेंच लागीं पावनात. ताका मारले ते खंयचे हाणें स्टेप केले तेय पुलिसां कडेन कांय सुचपाक जायना. आनी सगळे म्हाका दिसता की पुलीस ते जंतर मंतराक पावतकीर कशें घुसपतात तशें करून हे सगळे पुलिसां खातीर मंडल मर्डर म्हणटा एक जंतर मंतर केस जाल्ली आसा. बरोबर 24 तारखेक म्हाका दिसती ताची बॉडी मेळिल्ली आनी तेन्ना पुलिसांनी केलें की हिट एंड रन आनी ताका कोणी 24 तारखे ना 24 तारखे आडसोडीन ताका 25 तारखे मेळिल्ली. 25 तारखेक सांगा पडे म्हणजे रातची ताची 24 तारखेक रातची ताची डेथ जाली म्हणटा आनी केल्लें रजिस्टर केल्लें आनी ते हिट एंड रन म्हणून केली तांणी. ताजे नंतर जेन्ना पोस्टमॉर्टमाक पावलें तेन्ना तें कळून आयलें की ताजी डेथ ताका लागून न्ही जाल्यार ताजी डेथ स्टॅबिंगाक लागून आनी ताजी थंय रगत वचून आनी तो मरतकीर मागीर गाडी गेली म्हणून. आतां ह्या प्रकरणाक पुलिसांनी अशी दिरंगाई कित्याक केल्या आनी कित्याक म्हूण म्हाका खबर ना अजून पर्यंत. आनी अजून पर्यंत म्हाका दिसता ती CCTV फुटेज जी आसा जी फोंडा पुलीस स्टेशनाची ती तांकां मेळना खंय तरी पुलिसांनी मागल्या ती मेळना. आतां तुवें पेपरार जी न्यूज हाडल्या त्या प्रमाणे ती CCTV जे हार्ड डिस्क आसा ते फॉरेन्सिका कडेन गेले आनी रिट्रीव जावना ते रिट्रीव जालें. आनी दुसरी म्हणजे हें कित्याक घडलें CCTV बंद कित्याक उरली हाजेरूय अजून एक्शन कांय त्या कन्सर्न पुलीस स्टेशनाच्या म्हणजे फोंडा पुलीस स्टेशनाच्या अधिकाऱ्याचेर एक्शनय कांय जायना. दुसरी गजाल आसा आतां एक म्हयनो जालो. एक म्हयन्या भितर कळना कुठं तरी पुलिसांनी फक्त एक कर्नाटकाच्यान ड्रायव्हराक धरला. जेन्ना पोस्टमॉर्टमा भितर क्लियर म्हणिल्लें की ती गाडी जी गेल्या मरून जातकीर ताजे वयल्यान गाडी गेल्या हें क्लियर आसा. आनी तांणी ताका धरून हाडला आनी थंय तांणी केस म्हाका दिसता पालोवपाक चिंततात. आतां अशें दिसून येता की कन्हैया कुमार एक बाबडो सादो तो लेबर काय ड्रायव्हर लेबर तो ताका लागून हे पुलीस ताजे स्ट्रिक्ट कन्हैया कुमार वासुदेव मळार म्हणटा अरेस्ट केलो तो ड्रायव्हर. सो तो एखाद्या फाटल्यान कोण सपोर्ट नासतलो ह्या कामाक लागून तें प्रकरण ताणें आतां थंड उडयलें आसतलें. अजून पर्यंत तुवें सांगलें त्या भशेन त्या प्रकरणाक कांयच मुखार जाल्लें ना. मेन म्हणजे ताका कोणें मारला आनी कसो मारला हाजो पुलिसाक कांयच हांगा पत्तो लागना. आनी तातूंत आनी एक कितें आसा की आतां जो वासुदेव मडार म्हणटा ताका जो ड्रायव्हराक अरेस्ट केला ताका खुनाच्याच आरोपा सकल हें केला. एखादी मागीर ते चेंज करतले हें म्हणटा वेगळें. पूण पुलिसाच्या 14 दिसाची पुलीस कस्टडी सोंपली. पुलिसा कडेन 14 दिसां पसून न्ही म्हाका 7 दिसाची कस्टडी जाले उपरांत पुलिसाक कळ्ळें की हाजे कडल्यान आमकां कांयच मेळपाक शकना. सो ताका काडलो आनी आतां आमचे JCक ज्युडिशियल कस्टडीक धाडलो. ज्युडिशरीक जेन्ना मनीस वता म्हणजे खंयचोय संशयीत वता तेन्ना ज्युडिशियल कस्टडीक वचून ताका हें करपाक ताची चवकशी करपाक मेळना. तुका चवकशीक नाका मागीर तुजी 14 दिसां भितर तुवें कितली चवकशी करपाची. रांदचर तुका 14 दीस मेळटात चवकशी करपाक ताच्या फाटल्यान ताका ज्युडिशियल कस्टडी धाडलो. हांगा ते 14 दीस रावपाकच ना. एक 7 दिसांकच तांकां कळ्ळें की हाजे कडल्यान कांयच मेळपाचें ना. सो ताका ज्युडिशियल कस्टडीक धाडलो. तो ज्युडिशियल कस्टडीक धाडटकीर हो जो आमच्या मेन पुलिसांचो तपास आसा तो जवळपास स्टँड स्टील आसलो आसा. बरोबर स्टॉप जाल्लो आसा तपास जो हे आसा तो ह्या हातूंक स्टॉप जाल्लो आसा. ताचे मुखार कांय वचना. ते हाडटात कोण कोणाक हाडटात चवकशी चालू आसा. पूण जो कोण ट्रॅक मेळपाक जाय तो अजून तांकां जो कोण मारला आनी कित्यान मारला तो मारलाय म्हणटा मेळूंक जायना. ताजी मागीर वेपन रिकवरी आसा बाकीची फॉर्मेलिटी आसा त्यो सगळ्यो जावपाक जाय. आतां हें तांचे अजून पर्यंत एक म्हयनो जालो ते ताका सुरवातेक प्रॉब्लेम कशें जालें की सुरवातेकच जेन्ना पुलीस आपली थेरीच वेगळी हें करतात तुका याद आसतली. आमी एक 4 दीस हाडली की हो
जो मरण आयला ते एक्सिडेंटाक लागून न्ही जाल्यार ते ताजो कोण तरी खून केला केला हे आमी हाडले बरोबर. छापून. आणि तरी पोस्टमॉर्टम ना ते जाल्यार पोस्टमॉर्टमाक जाले आनी ते बेल तरी आसतना पुलीस तरी आसतना इतले आसून पोस्टमॉर्टमाक हे आसा ते आसतना ना तो हिट एंड रनच ह्या थिरीचेरच अडकून आशिल्ले. आणि ताका भितर ते गाडयेचं पत्र लागलं म्हणटाले जर माग जर हें आसा जाल्यार पत्र लागलं म्हणटाले. आता पत्र 10 कडेन काय तो 3 कडेन मारपाक शकना वेगवेगळे कडेन पत्र लागले पत्र लागले एक सांगो आसको गळ्या लागल्या गळ्यात पिनून हात लागल्या हात पिनून सो ह्या तियारीक ते पयलीं पुलीस तातूंत उरले. जेन्ना पोस्टमॉर्टम आयलो तरीकय ते म्हणटाले पुलीस थोडे पुलीस म्हणटाले की ना तो पत्रोच लागून मेला पत्रोच लागून मेला. आता इतली क्लियर ताजे पयलीं आनी एक वेगळोच ट्रक धरून हाडलो आनी एक ट्रक हाडलो तो ताजो ड्रायव्हर नाशिल्लो ट्रक हाडलो ताजे मागीर हो हाडलो अशें करून. आनी आतां अशें हें जालें की आतां ताका क्लियर जाल्लें आसा पोस्टमॉर्टम सगळें फायनल क्लियर जाल्लें आसा की ताका स्टॅबिंग गन मारला. सो हें प्रकरण मुखार वचना. आतां कोणें मारला हें तांचे मुखार एक मेन चॅलेंज आसा कित्याक 1 म्हयनो ऑलरेडी जाल्लो आसा. ना जाल्यार मे बी ते आतां ते तशें करून केस हें करून उडोवपाची अशी दिसता तांची. पण आतां ही सद्याक एसेंब्ली चालू आसा आनी येदो व्हडलो बोवाळ हे जावन एसेंब्ली पळयना एकादी लास्ट दीस आमचे हाजे डिमांड्स होमाचे डिमांड्स दवरल्यात त्या दिसा एकादी एसेंब्ली येना म्हळ्यार कशें जालां मेन म्हणजे कन्हैया कुमारा कडेन वोट बँक ना. हय कळ्ळें न्ही तुका. तांच्या आमदारान तरी म्हाका दिसता काय ताचें वोटींग आसा काय कितें तें म्हाका खबर ना सारकें कारण तो मूळ बिहारचो. हय आनी ते थंयच्या आमदारान हो ताका पडूनच गेल्लो रवी नायकान हे रवी नायकान हे खबर आसा काय ना होच व्हडलो हे आसतलो. आनी एक केस जर पळयली तर ती जाल्यार खंयची ओरिजिनल जाल्यार फोंडे साकून फोंडेचो हे आनी चलयतात साश्टींतले सगळे पत्रकार किंवा हे आसता पळयतात फोंडेच्या हांका वचून ते म्हणजे ते CCTV बंद कशी पडली कित्याक लागून पडली त्या ताजे पसून कोण वासपूस करना. बरोबर कित्याक लागून पडली आनी ही पुलीस स्टेशनांतली तुमची CCTV बंद पडटा म्हणजे एक अजापाची गोश्ट जाली ना. कळ्ळें तुका. सो आतां हे तो मेन म्हणजे ताचे कडेन वोट बँक ना म्हणून एक हें जालें. आनी फाटले मदीं जेन्ना एसेंब्ली स्टार्ट जाली न्ही तेन्ना तो मातसो विशय पन्न जाल्लो. सो आतां कोण मुखार काडटा तेन्ना पळोवया एसेंब्ली काडटा काय ना तो विशय. हो विशय तसो हाणें सुरवातेक आमी विजयान काडिल्लो आनी विजयान म्हणिल्लें की ताजे फाटल्यान कन्हैया कुमार हो सामको ताजे फाटल्यान कोण ना म्हूण ताका ताजे कडेन अशे तरेन एक्चुअली पळयलें जाल्यार ओवरऑल जर पळोवपाक अशें दिसलें जाल्यार कन्हैया कुमाराक कोण फाटल्यान सपोर्ट ना म्हणून हें केस थंड पडल्या जावं ती ताका कांय स्पीड अप दिनात अजून पर्यंत कोणाक हाडपाक शकना ते एक बेश्टो ड्रायव्हर जर दाखोवपा लागून एक ड्रायव्हर हाडून तो अरेस्ट करून ताका जेसींग घाल्लो आसा अशें हें टोटल दिसून येता. सो टोटल जर आमची हे पळयली सगळी पुलिसींग सिस्टम पळयली जो पयलीं सामके पयलींचे जे बिया आशिल्ले ते रस्त्यार रावून ते सगळे सोदून काडून ते आमकां धरताले आनीक धरताले म्हळ्यार कशें सामकें लिंक लायताले ते हो हांगा कोण आयलो ताजे फाटल्यान कितें जालें ताजे फाटल्यान कितें जालें ते हाडून सगळे केस हाडटाले. आतांचे जर हे पळयले तपास पळयलो जाल्यार ह्या नव्या ऑफिसरांक हे खबर आसा काय कितें पण आतांचे फकत कितें मोबायल लोकेशन खंय आहा आतां पयलीं जे मोबायल लोकेशन खंय आहा ताजे वयल्यान तुका धरपाचो इतलेंच. आतां कशें आसा आतां तांचे कडेन आनी टॅक्नॉलॉजी आसा तरी आसतना पुलिसींग वीक जाता ना ते सांग तुका त्या टॅक्नॉलॉजी जावता मी हे आमचे रस्त्याचेर येवन करपाचें करना. आनी कशें आशिल्लें पयलीं एक पुलीस ऑफिसर आशिल्ले ताजें नेटवर्क आशिल्लें आपल्यालें तो आपले नेटवर्क तयार करतालो ताचे बरोबर ताची टीम आसताली नेटवर्काची. आतां जर तुवें पळयलें न्ही जाल्यार नेटवर्क बिटवर्क कांय ना तांचे कडेन अशें दिसता. आनी टॅक्नॉलॉजी एक्स्ट्रा आसून जी त्या टायमार टॅक्नॉलॉजी नाशिल्ली फॉर एक्झाम्पल वेगवेगळे CCTV आयले मोबायल लोकेशन तुज्यान ट्रेस करपाक येता बाकी सगळें. आतां हांव तुका आनी एक केस सांगता बेतलबाटी एक बंगलो फोडपाचो ट्राय जाली त्या ओनरान आपली ती CCTV पयली तो भायर आसतालो बंद घर तें आनी ते मागीर चोर तांचे तो व्हिडियो भायर येतकीर आनी शेजाऱ्यान आवाज करतकीर धांवन गेले. कोलवा पुलीस स्टेशनाक ही केस रजिस्टर जाली पूण आज पर्यंत ते त्या चोरांक हाडपाक शकले नात. ताजे नंतर म्हाका दिसता मदीं एक फेरी आयली ती आंध्राचे ताजे नंतर म्हाका दिसता कंटिन्युअस 5-6 चोरी जाल्यो वेगवेगळे कडेन 5-6 चोरी जाल्यो म्हणजे कुंकळे काणकोण कुंकळे म्हाका दिसता 3 कितें चोरी जाल्यो काणकोण 2 जाल्यो मडगांव जाली फातोर्डा जाली आनी एकूय कुंकळच्या उदकान धरले जाले एक चोरी जाल्ली. आतां भितर 15 ग्राम भांगर मेळ्ट केल्ले ताणें रिकवर केलां बाकीची आनी चोरी उरल्यात. आनी फातोर्डा तुका हांव एक अशी सांगता चोरयेची गजाल एक घरांत 4 दांत चोऱ्यान घर फोडले
4दां फोडलें हें बरें. आनी ताणें सांगलें कोण चोर तोय सगलो. दुसरीदां जेन्ना फोडलें तेन्ना ताजो मोबायल मेळ्ळो. तातूंत मोबायलाक सगळे हें आशिल्लें, म्हणजे ते पुलिसाक दिले आनी ते फातोर्डे पुलीस स्टेशनांतले पुलिसान ते घेवन दवरलें. ताका ताचे भितर तागेलो आधार कार्ड आशिल्ले, तांचे फॅमिली फोटो आशिल्ले, सगळे एड्रेस आशिल्लो फूल सगळें आसून सुद्दां ताका ते चोराक धरलें ना. तिसरीदां फोडलें आनी चवथीदां फोडलें. अजून पर्यंत एकूय चोरयेचो पत्तो लागलो ना. म्हणजे अशें हे पुलिसींग चल्लां टोटल आतां पळयलें. सद्या काल गोमंतकान जी हे हाडिल्ली फोटो आनी ते सगळी हे हाडिल्ले तातूंत भितर आतां पुलीस म्हणटात की जो कोण हो आहा आमचो स्क्रॅप यार्ड ओनर आहा ताणें कंप्लेनूच करूंक नाशिल्लें. कंप्लेन केलें ना जाल्यार तुमी कितें हाडून दवरिल्लें तर तांकां? ना ते हाडून दवरलें म्हणटात. ते म्हणटा आमी खंय तरी ते आनी एक मॅक्सन म्हणटा ते ताणें एकल्यान तो हो चोरी करपी त्या केसीक चवकशी करपाक हांगा आपयिल्ले आनीक चवकशी करून सोडून दिले बरें. पूण हो कवर अप हे कवर अप कित्याक ते जे हाडिल्ले अनिल आनी अशोक काय कोण तो अनिल दोगी जाण ते दोगी जाणांनी ते कितें अशे बेश्टे हाडपा न्ही ते तांचे कडेन खूब केसी आसात. प्रत्येक पुलीस स्टेशनार तांचेर केसी आसा. ताणें एक बंगलो फोडिल्ली केस बंगलो फोडिल्ली फातोर्डा पुलीस स्टेशनाक, मडगांव पुलीस स्टेशनाक आसा, फोंडा पुलीस स्टेशनाक आसा, अशे सगळे पुलीस स्टेशनाक केसी आसा टोटल. आनी ते स्वता हातूंतले स्क्रॅप हातूंतले आनी हेच चोरपाचे ते फक्त कॉपर वायरी बियरी असले चड चोरतात. ते हातूंक आशिल्ले ते तसो तांकां हाडिल्ले ताणें थंय. सो हे जर सगळे पळयले जाल्यार पुलीस हे सगळे गजाली आहात त्यो लिपोवन दवरपाचो प्रयत्न चड करतात अशें दिसता पळोवपाक. कारण कन्हैया कुमाराकय सुरवातेक ताणें हें केल्लें की आमी ताका हांगा बोरये सोडिल्लो, मागीर आयले फोंडा पुलिसांनी सोडलो आनी तुमी आतां ताजी हे मेळना CCTV फुटेज मेळना आनी तुमी फक्त सस्पेंड केल्या 3 जाणांक. ते बी रॉबर्टाचे तांचे वयले ऑफिसराक कोणाक सस्पेंड केलो ना. आनी एक केस तूं लिपोवन दवरपा म्हणटा ती बेस्ट म्हणल्यार आमची दामोदर सालांक जाल्ली चोरी. 2 म्हयने पयलीं जाल्ली चोरी. ती चोराक धरतकीर तांणी कंप्लेन रजिस्टर केल्या आनी पुलीस सांगता कित्याक अशें केलें काय म्हणल्यार आमी खंय चोराक कळत म्हणून अशी दवरिल्ली. म्हणजे चोराक कळत म्हणून सगळी केसी तश्यो दवरपाच्यो तुमी. चोरा खबर आसा कोणें चोरले, आपण खंय चोरले तें चोरा खबर आसा न्ही. तुमी चोर सोदपाचो हें पूण अशें दवरत रावतले. फाल्यां खून केलो कंप्लेन रजिस्टर करनासतना दवरतले असली टोटल ओवरऑल कारभार चल्ला. एकंदर जर पळयलें जाल्यार गोंयचें पुलिसींग सारकें आसा काय ना आनी गोंयचे लोक ह्या पुलिसाच्या अंडर सुरक्षीत आसात काय ना होच आतां प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आनीक एक तरेन गोंयच्या पुलिसाच्या अकार्यक्षमतेचेर दाखयिल्लें बोट अशें म्हणपाक जाता. आतां त्या आमच्या कन्हैया कुमार मंडल केसी भितर एका ड्रायव्हराक अरेस्ट केला. जर स्विमा फासी जर पळयलो जाल्यार त्या ड्रायव्हराची चूक कांयच ना. म्हणल्यार तो मेल्लो मनीस ताच्या गाडये पोंदा पडलो इतलीच ताची चूक सद्याक जर पळयल्यार दिसता. पूण तो अजुनूय जेलीक भितर आसा. ताका ताच्या घरची परिस्थिती कशी आसतली कितें आसतलें तें आमकां कांय खबर ना. कारण ड्रायव्हर तो ताजी व्हडली कांय आसपाक शकना. ताजे खातीर कोण बेली दिवपाक मुखार येना. कारण बेल दिवपा खातीर तो आदवोगाद काडपाक जाय, हें करपाक जाय, ताजे पयशे आसात ते बेलीक हें करपाक जायना. आनी दुसरे वटच्यान पोलीस खरो खुनी कोण हाजे म्हऱ्याक पावपाक शकनात. सो हें जर पळयलें जाल्यार पोलिसांची जी कार्यपद्दती आसा ताजेर सामकें एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आनीक अशें दिसता की ह्या पुलिसांक एक तर आतां परत प्रशिक्षण दिवचें पडटलें किंवा तांचें खंय तरी कितें चुकता ताजेर तांच्या वरिश्ठांनी लक्ष दिवन तांकां जाग्यार हाडचें पडटलें. इतलेंच म्हूण आमी ही आमची चर्चा थांबयतात. पूण आमी ह्या चर्चेंतल्यान एक म्हत्वाच्या प्रश्नाक वाचा फुडल्या हें लक्षाक दवरचें. पुलीस खरेंच गोंय सांबाळपाक सक्षम आसा काय कितें हो प्रश्न आसा. आनी ह्या प्रश्नाचेर आमच्या जे पळोवपी आहात तांणी बारीकसाणेन विचार करचो आनी आपलें मत थारावचें इतलेंच आमी मागतात. आनी ही चर्चा थांबयतात. सगळ्याक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV.